भाजपा सरकाराक सत्तेंतल्यान भायर दवरपा खातीर विरोधकांनी एकठांय येवचे अशें लोकांक दिसलें जाल्यार एक जावपाकूच जाय म्हणून काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार सांगता. तशेंच गोवा फॉरवर्ड आमच्या वांगडा युतीत आसा, आरजी वांगडा आमी कांय प्रमाणांत सहमत आसा, तेन्ना फुडाराक भाजपा आड युतीची गरज पडली जाल्यार आमी युती करतलेच अशें अमिताचें म्हणणें. आयकात पाटकार युती विशीं कितें म्हणटा तें. All if you have to fight this BJP, see प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचो अजेंडा डिफरंट आसता, but when it comes to the real issues of Goa, I think we all have to come together. Ultimately राजकारणान आमी लोकांक लागून आसा, सो लोकांक जाय ते जावपा जाय. आमकां स्वताक म्हाका कितें बरें दिसता म्हणून हांव करतलो तशें जायना. राजकारणान लोकांक जे जाय तेंच करपाक जाय. फाल्यां आरजीपी आनी गोवा फॉरवर्ड एकत्र आयली जाल्यार काँग्रेस पक्षाक कितें हें जावपाक शकता, कारण स्थानीक पक्ष न्ही ते. स्थानीक गोवा फॉरवर्ड म्हणटा तो काँग्रेसीचो अलायन्स पार्टनर, हे विजय सरदेसाय सांगता, is our pre poll alliance partner. आमी काय अलायन्स अजून तोडू ना. So Goa Forward is there with Congress party. Now regarding Revolutionary Goans, काही प्रमाणान जे आमचे विचार आसा, जे where we are fighting against this corrupt BJP, ते पडटात. सो फाल्यां जर तर वेळ आयलो, फाल्यां लोकांक जर दिसलें की सगळ्यांनी एक जावचें जाल्यार एक जावपाकूच जाय. गोंयच्या विशयांचेर सगळे विरोधक एकठांय आयल्यात. जागे हातासपाचे प्रकार आसूं वा गुंडागर्दी आड सगळ्या विरोधकांनी एकठांय येवन आवाज काडिल्लो सगळ्यांनी पळयला. तशेंच 2 ऑक्टोबराक युती करया म्हणून सांगपी आम आदमी पार्टीचो सूर आतां कित्याक बदल्ला काय म्हणून अमित पाटकार विचारता. आम आदमी पार्टी गोंयचे जनतेक पिशान काडपाक सोदता अशें पाटकाराचें म्हणणें. त्या इशू गोंयच्या इशूक सगळे एकठांय आयिल्ले आसा. There is a united voice which is there in assembly. आतां भायर जर तूं पळयत जाल्यार प्रत्येक ह्या भारतीय जनता पार्टीचे जे जांणी गोंय पळय आज पाड घातला त्या विशयाचेर सगळे पक्ष तुका एका बरोबर दिसता. जे इश्यूज रिलेटेड टू गोंय पासत आसत, जागे जमनी हडप करपाचो प्रयत्न आसूं, थंय तुका सगळे पॉलिटिकल पार्टी एका प्लॅटफॉर्मार दिसतले. ज्या पद्दतीन गुंडागर्दी वाडल्या, पयर रामा काणकोणकराचेर हल्लो जालो, त्या विशयाचेर सगळे एकत्र तुका दिसतले. टॅक्सीचो विशय आसत तुका सगळे एकत्र दिसतले. आतां इलेक्शनाचो जेन्ना टायम येतलो आनी फाल्यां गोंयच्या जनतेक जो कितें तांकां गोंयच्या जनतेचो आवाज आसतलो किंवा तांचे सेंटिमेंट आसतले, हे सेंटिमेंट आमकां घेवन मुखार वचचें पडटलें. अरे आमी राजकारणान आसा कित्याक? राजकारणान आसा लोकांक लागून. सो अल्टिमेटली लोकांक जाय तें आमकां करचें पडटलें. आनी I think to fight this BJP we all have to come together. हांगा इंडिव्हिज्युअली एकट्या एकट्याक टार्गेट करून कांय जावचें ना. आतां I fail to understand, Aam Aadmi पार्टीचो national convener गोंयांत येता हो आनी ताजो स्टेट अध्यक्ष, तुमी जाय जाल्यार शुक्रारा फाटल्या न्ही ताच्या फाटल्या शुक्राराचो अमित पालेकराचो हें काडा मरे press conference. He clearly says that he is open to alliance with Congress party. 2 ऑक्टोबराक ताणें आव्हान दिल्लें मरे, 2 ऑक्टोबराक आमी अलायन्स करया म्हणून, आनी रोखडेच 2 दिसांनी ते काँग्रेसीक अटॅक करता. अरविंद केजरीवाल गोंयांत लँड जाता, एअरपोर्टाच्या भायर येता, काँग्रेसीक अटॅक करता. अमित शाहचेर एक स्टेटमेंट काडना, मया वता आनी तो काँग्रेसीचेर उलयता, पूण मये भारतीय जनता पार्टीन कशें पाड घातलें ताचेर उलयना. मयेचो आमदार बीजेपीचो. म्हाका दिसता हें आम आदमीचें जें षडयंत्र आसा गोंयच्या जनतेक डिवायड करपाचें. अरविंद केजरीवाल दिल्ली वचून झोपडपट्ट्यांक वाल्यांक कितें तरी सांगून तो ताणें थंय लोकांक पिशे केले आसतले. गोंयांत लोक झोपडपट्टेन रावना आनी गोंयचे लोक ह्या अरविंद केजरीवालाचे ही फटिंगाची भाशणां आयकून लोक ताका बळी पडचे ना. Bureau report, Gomantak TV.